आज हांवें मुगाची दाळ ही भाजून घेतिल्ली आनी ताजो मिक्सराचेर पावडर केलो आनी तातूंत ही भिकणां भाजून घेतलीं आनी सरबरीत अशें वांटून घेतलें आनी हें पीठ सुद्दां मिक्सराचेरूच करून घेतिल्लें आसा आनी तूप घालां म्हणजे लाडू अशे वळूंक जाय म्हणून तूप घालां, गोड धाडावन घालां. फक्त मुगाची दाळ भाजून घेवंक जाय आनी हांवें थोडेच लाडू करूंक जाय म्हणून थोडेच घेतिल्ले. एक व्हडली वाटी मुगाची दाळ घेतिल्ली आनी अशे तरेन हे अशें मेतार करूंक जाय. आनीक जाय जाल्यार तूप घालूंक जाय आनी हें पूर्णपणे अशें हे अशे लाडू वळूंक जाता तशे इन्स्टंट अशे. तर हें सगळें पीठ हांव हें करून घेतां, मिक्स करून घेतां आनी मागीर ताजे लाडू वळतां. आनीक इल्लें तूप घालें आनी म्हणजे ल्हान ही वाटी तूप घालूंक जाय कारण पाक करूंक ना हांवें. हे पळय हें अशें मेतार करून हाजे लाडू करून घेतां. इन्स्टंट अशे खावंक आतां थोडेच दिसांनी पावसाचे दीस जातले तेन्ना पावसान अशे थोडेच करून खावंक जाता. ह्या प्रकारे अशे आतां हांव हे लाडू वळून घेतां. हे पळय अशे तरेन हे मुगाचे दाळीचे इन्स्टंट अशे लाडू. तातूंत हांवें वेलचीची पावडर सुद्दां करून घाल्या आनी फक्त भिकणां घाल्या. तुमकां जाय जाल्यार काजू मनुका सुद्दां घाल्यार जाता आनी तूप जाय तितलें कारण तूप घाल्यारूच तें वळटा नाजाल्यार वळूंक मुश्कील जाता. गोडाचो पाक करूंक जाय आनी मागीर तें एकदां एकदां कितें आसा पाकाचेर आसता. घट्ट जालें जाल्यार पाक तर हें जालो घट जालो जाल्यार लाडूय घट जाता म्हणजे एकदम चिकट जावंक जायना. ताका लागून म्हाका ते पाकाचे लाडू कळना म्हणून हांव डायरेक्ट कितें करतां गोड धाडावन घेतां. मुगाची दाळ भाजून घेतां, मिक्सरार लावन घेतां थोडेच करपाचें जाल्यार आनी इल्लीं भिकणां काजू आसा जाल्यार ते भाजून घेतां आनी तातूंत घालतां आनी वेलची पावडर आनी गोड आपल्याक गोडसाण जाय तितलीच करूंक जाय. तर हे पिवळ्या मुगाचे दाळीचे लाडू तुमकां जर रेसिपी आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लिया. थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ.